प्रवेश कीत देवाच्या दोंगरार चडुया गिताचो अंक A7 पेज 4 सोगोट उबी रावया. Sorvesporaco porvor Surdogra poros morto Sorvesporace mondi Soglia poros uns morte Tevacia dograr zoduja Tacia mondiran sobuja Tevacia dograr zoduja Tacia mondiran sobuja Tevacia dograr zoduja Tacia mondiran sobuja Tevacia dograr zoduja Tacia mondiran sobuja. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, मिनीन जेजूचे पोरबेक तयारी करतना आयज नोवेनाचो 5वो दीस आनी आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय सगळे भेद उतरून नवे मुनिस्कूल निर्माण करूंक आमचे शिराव. मुनिस्कुलाचे नाते आमकां जल्मातावन फावो जाता पूण मनीसपण सांबाळूंक आनी मनशा नोदरेन वाडोवंक आमच्या हातांत आसा. मनशा कुलाचेर आमी विस्वास दवरूंक गरज. धर्मांचो, जाती कातीचो, गरीब ग्रेस्तांचो, वेगवेगळ्या राजकीय पक्षांचो भेद उतरून मनशाकुल एक मन वळखून घेवन एकवटा एकचारान आनी सांगातान जिवंक आमकां एक आव्हान. सगळे तरेचे भेद उतरून आख्या मनीसकुलाचो संबंद आमी मनीसपणाच्या नातेन रावूंक फावो. दर एक मनीस आमकां भेटतना मनीसपण तांच्यांत आमकां दिसून येवंक फावो. मनीसपणाचो धर्म आमकां एकवटान दवरता आनी भावपणाच्या नात्यान एकचारांक जिवोवंक आपयता. तर ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेतना सगळे भेद उतरून नवे मनीसकूल निर्माण करूंक आमकां कुरपेन बोर आनी जेजूक आमचेशी राव म्हूण प्रार्थन मागुया. आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, जायते फावटी आमी जेजूची शिकवण आयकून ती आमच्या जिवितांत पाडूंक ना. भो करून एकचाराच्या मनान आमी वाडूंक ना, पूण आमच्या जिवितांत भेदभाव करून भेदभाव घालून आमी जियेल्या. ह्या आनी हेर सगळे आमच्या पातकांचो उगडास करून बापा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसुणे मागुया. आनी सगळीं दुखी काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेतार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या पसोद भगवंती सदांच वरमरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां पापा पुणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक Soumya Kadutko Krista Kadutko Krista Kadutko Soumya Kadutko Soumya प्रार्थुया ही मिसाचे बेटीन आमी एकेखेरीत भशेन मागता आयच्या ह्या नोवेनाची तयारी करतेल्या बाबा भयणां पासत पयल्या वॉर्ड द फर्स्ट वॉर्ड आनी गांवदाली रावतेल्या कुटुंबाचेर देवान आमच्या मिनून जेजूचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. मोहिमेवंत देवा सर पदवेदार बापा सदां तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेतानी राजवड चलयता खरो आनी जिवो देव सासणाच्या सासणांक बागीवोन पावलून गालेसेकारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचेर बावार दवरून बसायलोलें देणें बावार्थ आसलोल्यांक दिवचे खातीर सगलो संवसार पातकाचे पदवे काल आसा अशें पवित्र पुस्तक सांगता. पूण बावार्थ येवचे आदीं आमी बावार्थ उक्तो जायसोर समूर्तीचे राखणे काल कोयदी आसलोल्यां म्हणटोच क्रिस्त येसोर आनी बावार्था उदेशी आमी प्रमाणीकपण जोडीसोर समूर्त आमचो बालशिक्षक जाली. पूण आतां बावार्थ आयल्या उपरांत बालशिक्षका काल आमी नाव कित्याक जेजू क्रिस्ताचेर बावार दवरून तुमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. क्रिस्ताच्या एकतारांत पवित्र स्नान घेतलां तितल्यानूय तुमी क्रिस्ताचो रुपकार घेतला. जुदेव आनीक ना, ग्रीक ना, गुलाम ना, स्वतंत्रताय जोडलोलो ना, दादलो ना, बायल ना, तर क्रिस्ता जेजूच्या एकतारान तुमी सगलीं एक. आनी जर तुमी क्रिस्ताची तर आब्राहामाची सोसोत तुमी आनी बासावणे पोरमोणे तायजी. देवाचें उतर हें आमचो जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. आनीक तान म्हणुया सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताका तुमी गितां गायात, किन्नोऱ्यांचेर ताची स्तुती करात, ताच्या ओचोऱ्यांची सगळे कोडे किर्ती गायात, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सर्वेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश बरीत जावं. जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचे मुखामोल सोदीत रावात. ताणें केल्ल्या ओचोऱ्या विस्मितांचो
ताच्या तोंडांतल्या निवाड्यांचो उगडास दवरात. साबाब, सर्वेस्वराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. ताच्या चाकरा आब्राहामाच्या पुता धुवानो, ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सर्वेस्पोर आमचो देव. शेकान शेक प्रितुमेचेर ताची पदवी चलता. साबाब, सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोराराचो उगडास आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. उद्गार गीत B11 पयलो श्लोक. Sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. Utramode, utorachive, deva ducha, ustohokakle. Menea carluța, zagoicele, novia ceiva, de borgele, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमुणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू आनी ताचे शीस बेतसायदेक पावले. थंय एका कुड्ड्याक जेजू सुरशी हाडलो आनी ताका हात लाय म्हूण तांणी मागलें. कुड्ड्याच्या हाताक धरून ताणें ताका गांवा भायर व्हेलो आनी ताच्या दोळ्यांचेर थिपी उडोवन आनी ताचेर हात दवरून कितें तरी दिश्टी पडटा काय म्हूण विचारलें. ताका नदर येवंक लागलोली तर ताणें अशें म्हणलें, मनशा म्हाका दिसूंक येता. ताका तीं झाडां कशीं दिसतात पूण भोंवतात. तेन्ना जेजून नव्यान आपले हात ताच्या दोळ्यांचेर दवरले आनी ताका सारकी नदर आयली. तो बरो जालो आनी सगलें ताका नितळ दिसूंक लागलें. आनी ताका घरा धाडून ताणें म्हणलें, ग्रामान भितर सरुंकूच नाका. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयचो विशय नोवेनाचो 5व्या दिसा सगळे भेद भाव पयस सावन नवे मुनिस्कूल रचून हाडूंक आमचे मोदें तूं राव जेजू. सगळे भेदभाव पयस सावन नवे मुनिस्कूल बांदून हाडूंक आमचे मोदें तूं राव जेजू. बाबा भयणीनो, आमच्या समाजाचेर आमी नदर मारली जाल्यार, आमच्याच गोऱ्याब्याचेर आमी नदर मारली जाल्यार, घडये आमच्याच जिवितान आमी नदर मारली जाल्यार आमी घडये जायतो भेदभाव पळयता. घडये आमीच भेदभाव केला आसतलो, ओ घडये आमचे सवे दुसऱ्यांनी भेदभाव केला जायत आसत. पूण म्हज्या नियाळा प्रमाणे आनी सुरवातीच्या उतरान तांचो आमकां उल्लेख मेळ्ळा. ओगले उणे 4 म्हत्वाचे भेदभाव आसात जाचे वरवीं आमचें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जियेता. ओ आमच्या जिवितान आमकां ते भेटतात. 4 मुख्य भेदभाव आमच्या जिवितान, आमच्या समुदायांत, आमच्या समाजांतले. पयलो धर्माचो भेदभाव. 2 म्हयने जाले आयच्या दिसा मोगाच्या भाव भयणीनो
तुमी पेपराचेर ही खबर आयकली आसतली. राज नांवाचो एकलो भुरगो तो एका देवाल्बी तांबात म्हणटा त्या चेडवाच्या मुस्लीम चेडवाच्या मोगान पडलो आनी मोगान पडून ती लग्न जालींच. जेन्ना देवाल्बी तांबात हे मुस्लीम चेडू आनी राज बादारी हो हिंदू भाव हिंदू चेडो जेन्ना ताच्या बापायक गमले की ताची धूव मुसलमान धूव हिंदुआ लागीं लग्न जाल्या म्हणून ताणें कितें केलें पेपराचेर आयकूंक आयलां वाचूंक मेळ्ळां ते भाशेन ताणें आपणाचे धुवेक आनी ताच्या घरकाराक जिवेशी मारलो. कित्याक लागून ती धर्माचे भायर लग्न जालां देखून. आमी पळयता आनी एक आर्थीक आमी पळयता भेदभाव. आर्थीक म्हणजे सोशल इकॉनॉमीक डिफरन्सीस ऑर डिस्क्रिमिनेशन. केविन नांवाचो क्रिस्तांव चेडो आनी निनू हे क्रिस्तांव चेडू पूण निनूचो आवय बापूय भरपूर गिरेस पूण केविन गरीब घराब्यांतलो एकदम बरो भुरगो. केरळाच्या गांवांत कोटयम म्हणटा थंयसर ही खबर घडली. पूण गरीब शिकलोलो बरो शिकलोलो पूण गरीब जावन आसलो. हे चेडू आपणाक फोर्स करता म्हणून काजार जावच्या ती दोगांय कोर्टान काजार जाली. कोर्टान सावन काजार जावन येता म्हणसर तेच सांजेक तेच रातीक केविनाची मेलोली कूड ताच्या रुमान मेळटा. आरोप घातला ते भाशेन निनूच्या घरच्यांनी केविनाक जिवेशी घडये मारलो. कित्याक तो तांचे धुवे लागीं भयणी लागीं एकलो गरीब क्रिस्तांव लग्न जाल्लो. इकॉनॉमीक डिस्क्रिमिनेशन गिरेस्त गरीब. आनी एक आमी खबर आयकल्या फाटल्या दिसांनी घडलेली एक चेडू कौशल्या नांवाचे शंकर हे दोगांय हिंदू आमची भाव भयणां ही दोगांय लग्न जालीं पूण कौशल्याच्या बापायन आनी ताच्या घरच्यांनी शंकराक जिवेशी मारलो. कित्याक तो लोवर कास्ट तो सकयले जातीचो देखून आनी ही सकयली जात आमच्या घराब्यान भितर सरप वो आमची धूव ह्या सकयले जातीच्या चेड्या लागीं लग्न जावप हें आमकां पटवना मानवना म्हणून ताका नाटक केलो. जाती कातीचे भेदभाव. तशेंच मोगाच्या बाबड्यानो आमच्याच गोंयांत घडलेली राजकीय भेदभावाक लागून खबर. गेल्ल्या इलेक्शनाक दोग जाण शेजारी आसले जुआंव आनी पिटर. जुआंव एके पार्टयेक एका पक्षाक सपोर्ट करतालो आनी पिटर दुसऱ्या पक्षाक ऑपोजिशनाक सपोर्ट करतालो. घडलें अशें की इतलो सपोर्ट बरो जालो की जॉनाचो प्रतिनिधी आसलोलो तो जिखलो आनी आपणाचो प्रतिनिधी जिखला म्हूण गमना फुडें जॉनान कितें करचें. जॉनान गेलो आनी शेण काडलें आनी पिटराच्या दाराचेर मारलें. आतां हा शेण म्हणून आमी जिखल्या. 1.5 वर्स जावंकूच ना पिटराचो पत्तो दुसरे पार्टीन गेलो. तेन्ना पेद्रू गेलो आनी जॉनाच्या न्हूच फकत दाराचेर आख्ख्या घराचेरूच शेण मारलें. भाव बुड्यानो ते इलेक्शनाक उबे रावले ते 2 दिसांनी बरे जाले आनी हे तांचे पासत वावुरतेले 5 वर्सां जालीं अजून झगडटात. पॉलिटिकल डिस्क्रिमिनेशन leads to enmity that lasts generations to generation. असल्या वातावरणान भाव बुड्यानो आमी जियेता आसतना इतलो भेदभाव आमी पळयता आसतना जावं धर्माचो जावं आर्थीक गिरेस्त गरिबा मदें जावं आमच्या जाती कातीक लागून जावं आमच्या समाजीक मळाचेर आमी पळयता आसतना आमच्यांनी कशें हें सगलें ताणून मगच्या भाव भयणांनो एकचाराचें मन आनी भाव भयणपणाचें मन और मनीसकूळ रचून हाडूं येता. जेजू आमकां एक व्हड देख दिता. जेजूय तींच पावलां आपणाच्या जिवितांत जियेलो. जेजूच्याय काळार भेदभाव आसलोलो धर्माचो भेदभाव आसलोलो.
जुदेव सजमताले की आपुणूच एकले देवाचे खरे भक्त म्हणून. ग्रेक आसलेले, सामारितान आसलेले, तांकां ते लेखी नासलेत, तांकां ओन भावार्थी म्हणटालेत, देव धर्म नासलेले म्हणटालेच. आनी हाकाच लागून आमी पळयता फारिजीव सादुसी कितले पावटी जेजूचेर आक्रमण करतात. कित्याक जेजू सामारितानांक, जेजू भोव करून जे कोण अधर्मी मनीस आसलेले, जे कोण पातकी आसलेले, जांकां भायरायताले तांकां एकठांयता म्हणून, तांकां लागीं हाडटा देखून. म्हज्या भाव भयणीनो, धर्माचेर जायतो भेदभाव जेजूच्याय काळार आसलेलो. त्याच बरोबर आमी पळयता समाजीक वेगळोचार और भेदभाव जेजूच्या काळार. आमी एक उजार करता, आनवीम म्हणून आसलेली. आनवीम म्हणल्यार कोण? जी कोण बायलां आसलेलीं, विधवा आसलेल्योच, गरीब आसलेलींच, भुरगीं आसलेलींच, भोव करून पातकी आसलेलींच, तांकां भाव भयणीनो धर्मांत ओ चालत्या साद्या जिवितांत तांकां एक बरो भाग नासलेलो. सोंपेपणी तांच्यांनी जिवंक जायनासलेलेंच. आनी असल्या वेळार म्हज्या भाव भयणीनो आमी पळयता जेजू असल्या मनशांक जांकां भायरायलेली तांकां एकठांयता. भोव करून सामारितानांक तो एकठांयता. आमी पळयता जेजू जायते पावट बरी देख दिवंक सोदता जुदेवांक. जुदेवांक जो बरी देख शिकयता तेन्ना एक उदाहरण कशें जायते पावट तो सामारितानाचें उदाहरण दिता. देखीक आमी जाणा बऱ्या सामारितानाची वपारीन जेजू एका सामारितानाक एक हिरो कसो दाखयता. भोव करून आनी दुसरे सुवातेर जुदेव आसलेलो, लेवीत आसलेलो, याज्ञीक आसलेलो ते झिरो म्हणटा. कित्याक तांच्यांनी खरें मनीसपण दाखोवंक ना. पूण जो सामारितान तुमी देव धर्म नासलेलो म्हणटात तो की खऱ्यांनीच मनीसपण दाखयता अशें जेजू सांगूंक सोदता. त्याच बरोबर आमी म्हणटा ते कोडक आमकां मेळटा. ते कोडकार आसलेले 10 कोडकारांक जेजून बरें केलें आनी फकत एकलोच परत आयलो जेजूक दिनवासूंक. कोण तो? सामारितान तो आसलेलो म्हणटा. तो सामारितान आसलेलो. आनी अशें आमी म्हज्या भाव भयणीनो जेजू नवी शिकोवन दिता. आमी देवाक आत्म्यान बसूंक जाय. कोणा कडेन? ते सामारितान वचतोर एक बांयच्या कांठार बसलेली तेन्ना. आनी अशें म्हज्या भाव भयणीनो आमी पळयता जेजू हे भेदभाव आसलेले ते सगळे पयस करून एक नवे मनीसकूड जातून सगळीं आमी एक, सगळीं आमी एकामेकाची भाव भयणां, सगल्यांक आमकां एक मनीसकूड आमचो सर्गीचो देव आमचो सगल्यांचो बाप म्हूण जेजू म्हज्या भाव भयणीनो हे भेदभाव पयस सावन एक खरें मनीसकूड रचून हाडटा. जेजू मरता आसतना पर्यान अशें म्हणटा, बापा जसो हांव आनी तूं एक तशेंच ते एक जावं. आयचे पयले वाचप भाग्योन पावलून गालेसियाकारांक बरयलेले 3 आवेस्वरान 28 20 आनी 8वी वड अशी म्हणटा, ग्रेक म्हणटात ते आमचे मदें नात, जुदेव म्हणटात ते आमचे मदें आसूंक जायनात, कित्याक आमी सगळीं क्रिस्ता सवे एक जावन आसा. तर म्हज्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत हे सगळे भेदभाव आसात ते पयस सावन पयले सुवातेर दर एका मनशाक आमी ताचे मनशाडे जिवीत पळोवन ताका मान आनी रिस्पेद दिवंक गरज आसा. आज आमच्याच घराब्यान आमच्या समुदायांनी आमी जे कितें जेजूच्या काळार धर्माक लागून, जाती कातीक लागून, समाजीक आर्थीक कारणांक लागून भेदभाव आसलेले ते आमच्या ह्याय काळार आमी पळयता. आज आमच्या घराब्यान देवाक आर्गां जायते सुदारप जाल्लें आसा. आदी आमी जाणा चेडो जालो जाल्यार 3 माराण मारताल्यो आनी चेडू जायत जाल्यार 2 माराण मारतात. आतां जबरशें ते आमकां दिसून येना अंतर. आतां चेडू जायत जाल्यार बापूय आवय अदीक खुशाल जातात. कित्याक दे से 1 डॉटर इज इक्वल टू 10 सन्स. कित्याक एक चेडू म्हणल्यार 10 चेडे अशें ती समजतात. आनी ह्याच खातीर भाव भयणांनो जायते अंतर आमकां उणें जायत दिसून येता. पूण आमच्या भारतांत हें उणें जावंक ना. अजून पर्यंत जरी तर कोसव्यान सजमिया भुरगे आमी जाणा इट इज इल्लिगल, आमचे कायद्या विरुद्ध आसा भुरगे चेडो वो चेडू ते तपासूंक. तरी पूण जायते पावट चेडवां जरी तर जल्माक आयली जाल्यार कितलींशींच जाणां सोडून दितात. अशें म्हणलेलें आसा गेल्ल्या वर्सा रिपोर्टेड केसीस मोर देन 25,000 आमच्या भारतांत जी कोण चेडवां जाल्लीं तांकां सोडून दिल्लीं आवय बापायनी. मोर देन 25,000 म्हणटकूच आमी पळयता
मनशाच्या लिंगाक लागून ड्यू टू द जेंडर डिफरन्सीस ऑर डिस्क्रिमिनेशन. आमच्या ऑफिसांनी आमी पळयता, वावर करता थंयसर आमी पळयता कितलो भेदभाव. एक उस्तोरी आसप म्हटल्यार ती आमकां दिसता शी इज अ सिंबल ऑफ विकनेस. आनी अशें तांचेर आमी कितले अत्याचार करता, कितली अनीत तांचे सगळे करता. म्हज्या बाबड्यानो, आजून आमच्या समाजान असले भेदभाव आसा आनी असले भेदभावांचेर आमी आड झुजूंक गरज. जेन्ना असल्या भेदभावांचेर आड आमकां केन्नाय दिसून येता तेन्ना आमी तांचेर आड आमचो आवाज उठोवंक गरज. जेजून जायते पावटी भाव भयणांनो असल्या भेदभावाचेर आवाज उठयलो. तांकां जायते पावट ताणें समाजान बरी फावो ती स्वाद तांकां दिली. खोशे मनान गरीब ती सुभागी, सुर्गीचे राज तांचे. एका गिरेस्त मनशाक सुयेच्या एका उंटाक सुयेच्या भिड्यान वचूंक सोंपे, पूण एका गिरेस्त मनशाक सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक अवघड. कित्याक हो मनीस जायते पावट भेदभाव करून जियेता देखून, पूण गरीब सदांच देवाक लागीं म्हूण जेजून असल्या मनान गरीबांक एकठायली आनी तांकां सुर्गीच्या राज्यांत भितर सरूंक आमंत्रण केलें. म्हज्या भाव भयणांनो, भेदभाव जो कोण घेवन जियेता तो फटकिरो म्हणटा वा घेवन जिवांव आपणाचे चिटीन. पयल्या आवेस्वरान 4 वडीन 20 आवेस्वरान अशें म्हणटा, तूं म्हणटाय हांव देवाचो मोग करता आनी तुज्या भावाचो तूं द्वेस करताय, ओ तूं भावा सगळें भेदभाव करताय, तूं जावन आसाय फटकिरो. यू से दॅट यू लव गॉड बट यू हेट युअर ब्रदर, यू आर अ ग्रेटेस्ट लायर. भाव भयणांनो, आमी म्हणटा देवाक, देवा हांव तुजो मोग करता, पूण आमच्या जिवितान आमी भावा भयणाचो द्वेस करता, भेदभाव करता. आमचे सगळे भेदभाव नान गाय. आज आमच्या काजारा समयार आमी पळोवया, लग्न समयार 2 जाण चेडे आसात सुजमिया एके आवय बापायक. व्हडल्या चेड्यान जातीची आपणाच्या जातीची सून हाडली, दुसऱ्या चेड्यान जाती भायर सून हाडली. जातीच्या हाडलेले सुने बरी टाक टाक करून मोचे घालून रिसेप्शनाक, जाती भायर हाडलेले सुनेच्या चेड्याच्या लग्नाक सापात घालून. आज आमी आमच्या घराबेनी लग्न समयार मनीस कसलो तो पळयना, पूण ताची जात कात कितें पळयता आनी अशे भेदभावान जियेता. आमी आमकांच फटयता. एक्चुअली वी आर ऑल लायर्स. आनी इगर्जेन येता आनी कितें म्हणटा, आमच्या बाबा म्हणटा. हांव नको हे फिरगोजेन कशें आसा पळय तें. जायते फिरगोजेनी दूख भोगता. म्हज्या भाव भयणांनो, जेन्ना आमी पळयता आमच्यो कॉन्फ्ररी आसात त्यो जाती कातींचेर आसात, जाती कातींचेर आसात. इवन तांची ड्रेसां पर्यंत जाती कातींचेर आसात. म्हणटकूच आनी आमी म्हणटा ही आमकां परंपरा मेळ्ळ्या. जेजून ही परंपरा दिल्या ना म्हज्या भाव भयणांनो. जरी तर जेजून हो भेदभाव आमकां दिला जाल्यार जेजू न्हय. हांव अशें सांगता म्हणून तुमी प्रोटेस्टंट भाव म्हणचे म्हाका, जायते फावट कोडू लागता सोत. आमच्यांनी भाव भयणांनो असली जाती कातीचे भोव करून क्रिस्तांवांनी अंतर केले जाल्यार, जात कात मारली जाल्यार आमच्या बापा हे मागणे आमच्यान म्हणूं येता. आमच्या बापा म्हणल्यार कितें, आमचो सगल्यांचो बाप देव. आमचो सगल्यांचो बाप जाल्यार आमी एकामेकाची भाव भयणां. आनी जरी तर आमी एकामेकाची भाव भयणां जाल्यार भाव भयणांनो आमचे मदें जात कात कित्याक, वेगळोचार कित्याक. आज आमची सायबिणी पर्यंत आमी आमंत्रण दिता लग्नाक, तेन्ना आमच्या शेजाऱ्यांक दिना. कित्याक ती गरीब. दे वील स्पॉयल आवर सेलिब्रेशन. दे वील फील अस, दे वील पुट अस इन टू एम्बेरसमेंट. ती गरीब, ती नकत न्हेसोंकूय जाय पळय ती. म्हज्या चेड्याच्या काजाराक सगळे व्हडली व्हडली मनशां येतलीं आनी शेजान्नीक हांव कशी आपयतली म्हज्या चेड्याच्या लग्नाक. कित्याक तिका न्हेसोंक गमना, ती गरीब. करीन हांव भेदभाव हे भाशेचो म्हाका भाव भयणांनो दुबावीन करता. वी कॅनॉट रन अवे फ्रॉम द ट्रूथ. दिस इज द स्टार्क रियालिटी ऑफ आवर लायफ्स. जशें भाग्योन जिवा म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा, आमी देवाक म्हणटा, देवा इगर्जेन म्हणटा आमी आय लव यू, पूण इगर्जेचे भायर देवाक म्हणटा आय हेट यू. गाउदियम एट स्पेस पोवीस सभेचो दाखलो 29वी वड अशी म्हणटा, एनी कायंड ऑफ डिस्क्रिमिनेशन विच इज बेस्ड ऑन सोशल स्टेटस, religious identity, gender basis are against the plan of God.
They only encourage the plan of the devil. जे अंतर जे भेदभाव करून आमी जियेता, कसलेय भेदभाव जावं, ते भेदभाव देवाचे येवजणीचेर आड आसात आणि ते देवचाराची येवजण ह्या संवसारान फुडें व्हरतात. मग शाबा बुड्यानो, जरी तर पवित्र सभेची शिकवण इतली खोर, देवाचे उतर इतले उजवाडीक आनी स्ट्रेट फॉरवर्ड आमकां सांगता, जाल्यार मग शाबा बुड्यानो, आमी खंय तरी आमच्या जिवितांनी पावलां मारूंक जाय एकचाराची, मुनिस्कुलाची. कित्याक आमकां सगल्यांक एक तांबडे रगत आसा आनी हे तांबडे रगत कोणाकूच धोये रगत ना, कोणाकूच हरवे रगत ना. आमचे रगत एक, कित्याक आमचो देव सगल्यांचो एक जावन आसा आनी होच एक देव. God shows no partiality. He accepts those who are righteous. Acts 10:34. धर्मदूतांचो इतिहास म्हणटा, देव कोणाचीच पात घेना, पूण देव जो कोण स्वता नितीन जियेता ताका तो मानून घेता. दुसऱ्या उतरांनी जेजू जो मनीसकूड मनशा भाशे मनशाक मान आनी रेस्पेद दिता ताका की मानून घेता. कित्याक देवान आमकां जोण एकल्याक, न्हूच फकत क्रिस्तांवांकूच, पूण दर एका मनशाक आपण्याच्या सारक्याचो आनी आपणाची सुरोबायेचो रुचला. जो कोण भावात जियेता तो मोगाच्या भाव भयणांनो भेदभाव करचो ना, पूण तो सगल्यांचो संवाद करतलो. The one who really lives his faith will not discriminate, but he will unite everyone in love. आयच्या ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना हीच कृपा, हेच बोड, होच उजवाड मोगाच्या भाव भयणांनो आमकां जोण एकल्याक मागुया, की आमच्या जिविताच्या पावलांनी आमी भेदभाव सोडून मनीसकूड बरे एकचाराचे बांदून हाडूंक आमकां जेजू तुजी कृपा आनी बोड दी. आमेन. सगळे आमी उबी रावुया आनी आमची कांय मागणी त्याच दोयाड मोगाड पापा सोरशी सगळे भक्तीन आनी भावार्थान आमी घालुया. आमच्या धर्मांच्या फुडाऱ्यांनी जेजूच्या अनुभवान वाडूंक, मनीसपणाचो धर्म परगटूंक आनी जेजूची दया माया सगळ्या मनशां सोवे वांटूंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्मामध्ये आनी मनीसकुला सोवे एकवोट आनी एकचार निर्माण करूंक आनी सगळे तरेचे भेद पयसावून मनीसकूल सांबाळूंक प्रयत्न करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. आमी सोमेस्तांनी मनीसपणाच्या धर्माक मान दिवन सगळ्या मनशां सोवे धर्माची अंतर करिनासतना एकवटान रावूंक आनी एकामेकाच्या गरजांक पावूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर. धर्माक लागून कोश्टतल्यांक बोरवांचो आनी गोठाय आनी धर्माच्या नांवान झुजां मारामारी कोत्तल्यांची मनां उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काबूल कर.
सुर्गेच्या मोगाड बापा, हे आमचे भयणीन आनी तुजे धुवेन आमच्या सगळ्यांच्या नवान एक खरें आनी तुका मानता तसले मनीस कोड बांदून हाडचे खातीर ही मागणी उबारल्यान ती तूं मानून घे आनी आमचे मदें आसलेलो भेदभाव पयस करून आमी सगळीं बकरून ही कोलवेची फिरगोस आख्ख्या आमच्या गोंयच्या वाठारांत दोन प्रांतांत एक खरेंच एकचाराची देख जावंक पावूं म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. दाना तयारीच्या वेळार गीत C19 पेज 36. Suka fula costa gaute et angele chili bate Atao baba Vito tuka Udyani sorya vagna Icheyami sobor pitao Te tu madun kebu magtao Malgoria cha asorata Mislutuke toyal ponan Icheyami sobor pitao Te tu madun kebu magtao Malgoria cha asorata Mislutuke toyal बाबा बुणानू हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण आमी मागुया. तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सोनेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेवूं. देवा आमच्या मोगाड बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितोडकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचे मन पातकांतले मेकळे कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मोळ जावन दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची कार जाऊ बारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता जिव्या बाबार्थान तुज्या ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. थीर बरवशान ताच्या मोहिमेबोंद येण्याक कोत्रेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोखोत.
आपलेच कशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमची पासोद समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. गाऊन आमी भावार्थाचो गूढ बोरगोठुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोळा पूर्वी तुझे नाका सोडली सोम्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या मासुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेर आमच्या गवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पोरसोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या तुज्या पुता दुवांची दया कर म्हूण आमी मागता. अदीक करून आयच्या दिसा आमी खेरीत भाशेन हे फिरगोजेंतल्या पयल्या बोडान रावतल्या भाव भयणांक गावताली. ह्या वाठारांत रावतल्या आमच्या भावा भयणाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बागेवन जुसे तिचो भोक्तिवंत आनी निर्मोळ पोती बागेवन धर्मदूत आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भोक्तां बकरून बागेवन जुसे वाजा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापाक सर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. जी भेदभाव करतात तांकां आमच्या बापा म्हणूंक भाव भयणांनो कसलोच होक ना. आमी तोंडाक पडोवन कामां करूंक न्हय, तोंडाक पडोवन मनशाक आमी मान दिवंक न्हय, पूण ताचे रगत पडोवन ताचे काडीज पडोवन, कित्याक आमकां सगल्यांक एकूच मोगाचें काडीज देवान दिल्लें आसा, एकूच रगत दिल्लें आसा. आनी ह्याच खातीर भेदभाव सोडून आमी एकचार मनीसकूड बांदूंक त्याच जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनान आमचीच काडचां मना बापाक उबारुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायनेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सोबस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र शुभेच्छा बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी राजवड चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदां तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती वाटुया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. क्रिस्ता तुजी खूड आनी रगत आमी शंक येता ती आमची सोटी आनी कासकारी नासा पूण आमच्या आत्म्यांक आनी कुडीक भलायकी आनी वखद दिवंक वो आसा जेजू हाणें सगळे भेदभाव पयस करून सगल्यांक मनीस कुडान एकामेकाच्या मोगान एकवटान राखली सांबाळली. ही जेजूची देख घेवन आमी ह्या जेवणान वांटो घेवन एक चार बांदूंक फुडें सरता ती खरेंच आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटलीच. Christ, प्रसाद गीत सोम्या जेजू ये ये युद्धाचो अंक B38 पेज 68. Soumia Jésus, amcha Cassandra Vonke. Soumia Jésus, amcha Cassandra Vonke. Papa Kosundi Bunailoy, amchi Sarkomoni Saloy. Sasnang तुझे सोचाले आमचे मोदे बिडार करचे बाबा कोसून देवो लायलोय आमचे सारको मनीस जालोय Sasnang तुझे सोचाले आमचे मोदे बिडार करचे Soumia Jésus, amcha Cassandra Vonke. Soumia Jésus, amcha
kalsan trabukin Mucha soy pangkalto sa luy Sakrarupam disti porloy Amchi pagkakanuloy tay Shanti tuji amka bantay Mucha soy pangkalto sa luy Sakrarupam disti porloy Amchi pagkakanuloy tay Shanti tuji amka bantay Sumia Jesu Amcha kalsan trabukin Sumia Jesu Amcha kalsan trabukin Puvitratmyanam kabutay Papasarkiyam kakutay Pabuin tuji ami sukli Tira nailaw tuji sushi Puvitratmyanam kabutay Papasarkiyam kakutay Pabuin tuji ami sukli Tira nailaw tuji sushi Sumia Jesu Amcha kalsan trabukin Sumia Jesu Amcha kalsan trabukin प्रार्थूया. सरपदवेदार देवा आमच्या मोगाड बापा, आमी घेतला त्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन भरूंक आनी आमचे क्रिस्ती जिवीत गोट आनी फलादीक जावं. आमचे जेवण खाण कशें जिवन जेजूक घेवन जेजू सारके आमी जावंक आनी सगलो भेदभाव पयस करून खरें मनीसकूड आमी बांदून हाडूंक आमकां हें जेवण आदाराचें जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. मातशें बसुया. आमच्या करीत दिनवास आयच्या नोवेनाची मागावड केल्या फर्स्ट वार्ड गांदावली. फाल्यां 6 नोव्हेंबर आयतार मिसां पयलें मीस
6:15, दुसरें 7:15, तिसरें 8:15 आनी चवथें 9:30 वरांचेर. नोवेनाचें सदांचे पर्यंत जातलें 5:30 वरांचेर. पिक्यान वानेलीन तोळय ती फाल्यांची मांडावळ चलयतले. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. Jesu clascurin saliartuso, casac sotos salum poctachitlo, putut sacin salui saliar puro, dados cain virun vecakotmo. Jesu tuja povin lavasarke, modur soki koi soros nazauce, corve utor tonak lera dolce, dulok cido monat naum soce. Pratuia preticea Bapa, Jezucea bopovit navan kami manditau, anintial navan tube amci sorvon kele dekun ami toka din vastau. Iar svitanta ce gor san sakunda doshizau, an sorgar tuja amcia Bapa ce gora, ताणें बासायलेल्या संतोशाची सुपूर्ण मूर्ती सोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार सदांच आमचे सोबे आसूं. गावया बाळक जेजू गिताचो अंक H2 आमी पयलो आनी तिसरो श्लोक गायतले. Baruch Jesu moga amco, uzvar sorga sosa razo, suto sama somes nazo, purzul mona noke razo, suto sama somes nazo, purzul mona noke razo. Baruch Jesu kolyan amche, daron amcha sosa rache, ami sukutero biche, Jivitama portin shache, ami sukutero biche.